देव बरें करूं सगळ्यांक. हांव फुडल्यांतल्यान येयलो असो. कित्याक केलो जाणा, स्वरा उदयच्या हांगाच बसून आसा, येवकूच मेळना वयर, म्हणून हांगासून फुडल्यांतल्यान येयलो हांव. उदळ कितें म्हणपाक लागलें तें स्टार्टींग, तें म्हणपालें हांव स्वरा हॉस्ट म्हणपालें. भितरल्यान हे कोण आमचे फ्रेंड आसा पळय तें म्हणटालें हांव हेणे कितें म्हटलें रे, आई स्वरा हॉस्ट काय आई बाबा स्वरा हॉस्ट काय म्हणपालें. हांवें सांगलें तुमी आयकपाक चुकला. तेणें म्हटलां हांव स्वरा हॉस्ट अशें म्हटलां म्हणलें उदळ. आनी उदळ आमचो सिद्धांत गडेकर हांगा ते हें दिता मोमेंटो दितालो. मोमेंटो दिता आसतना म्हणपालें कितें, कार्यकर्ते कोण आसा पळय ते हे म्हणपालें कोणें दिलें जाता म्हणपालें. कोणें दिलें जाता म्हणून हय गर्दी जाली सामकी. सगळे धांवून येयले हय कळ्ळें. हेका म्हाका धुकलें हांव दिता तूं दिता. निखील हांगा आसलो न्हू स्टेजीर. निखिला म्हणटा तांकां मातशें आडय. हांवें सांगलें तांकां आडय. निखील म्हणपाक आडयता आपूण दिता म्हणपा सगळें. निखिलान सगळ्यांक मागीर दिलें हांगा मोमेंटो ते आसा ते. आनी लोक पळय जिमाक वयता. जिमाक म्हणटकीर उदयच्या हांगासून येता आसतना एकलो म्हाका असो घश्टपाक लागलो. हांवें म्हणलें घश्ट हांगा येयलो म्हाका राग येयलो. अरे म्हणलें तूं बिल्डर जाय तुज्या जिवाक म्हणून सांगलें. गुरू हेका विचारलें उदयाक विचारलें उदय कोण रे हो काय म्हणपालो. सामको असो हालता म्हणपालो. उदय म्हणपालो हें तो म्हाका कालूच म्हणपालो जिमाक जॉयन जाला म्हणपालो. सामकें हे तें हात कापे घालून येयला टी शर्ट अशें आनी असो रावला. म्हाका दिसलें पयलीं पुलीस म्हणून. अशेच लोक फाब्रिकाचेर फातोडा बी धांवपाक वयता, एक्सरसायज करपाक वयता. एक्सरसायज करीत आसतना फास्ट धांवता, टंग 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 फास्ट वयता. आनी मदीं बरें चली दिसलें न्ही फाटल्यान वळून पळयता. कोण तरी येता. मदीं स्पीड कमी जाता. धांवतालो रे मदीं स्पीड कमी जातकीर पळयता तो येता कोण तरी येता. हेणें कितें केलें मोबायल काडलो. बेश्टोच ते पावूंक नाका लागीं. बेश्टोच हांव तो आसा यो बेगीन यो. तूं येता मरे यो बेगीन यो. हांव रावलो रे हांगा. फुड्यान पावतकीर म्हणपालो कितें हय रे कालूच घेतला रे हांवें कार 4 रोदाची कार घेतल्या म्हणपालो यो म्हणपालो. म्हण तेणें आयकपा खातीर. म्हणजे अशे वेगवेगळे तरेचे लोक वेगवेगळे उलयता. थंय समज जाणटेले कोण बसले न्हू ते धांवपाक येयना. ते बेश्टेच बसता थंय हेजेर बाकड्याचेर फातोडा बेश्टे बसता. आनी बरें येयले न्हू कोण आवय बरें दिसता मुगो सामकें तरतरीत आसा मुगो. तो म्हणटा उगी राव. फाटल्यान तेगेलो घोव येता. आमकां मार घालीत म्हणलें हांगा बसलेले कडेन. अशें घडटा. आनी हे जे हांगा वाड्यार पळय कोण कोण आतां नुस्तेकार भोंवता पळय नुस्तेकाराचो वेगवेगळो आवाज आसता. पेको करून कोणाक जर आतां दुसरें गिरायक बरें चड पयस समज बरें व्हडलें गिरायक आसा जाल्यार तो कितें करता पेको करून गेलो फास्ट. कळ्ळें. पेको गेलो म्हणल्यार लोक येयले भायर पेको म्हणून आयदनां घेवन अरे म्हाका जाय हो खंय रावला. फुडलें गिरायक धरपाक वयता. आनी थोड्यांक समज गिरायक जाला समज चड गिरायक जाला तो सुशेगाद येता. पेको अशें करून. आनी तो सुशेगाद जाता कितें आपल्याक ऑलरेडी गिरायक जाला. आतां न्ही टेन्शन घेवप ना. हे थोडे कितें नुस्तें उरलां पळय तें दिवपाचें आनी घरा वचपाचें. मागीर नुस्तें घेवपी आसता ती आनी व्हडले तोप घेवन येता. म्हाका नुस्तें जाय तुका नुस्तें जाय. सगळ्यांनी घेतली. थोडी कितें करता 50 रुपयाचें नुस्तें घेता. 50 रुपया नुस्तें जाय म्हाका म्हणटा. घातले ताल्ले घातले समज 50 रुपयाचे जाल्यार मातशें रावन कितें म्हणटा हे ते 2 धोडयारे उडय मरे. म्हणजे कित्याक ना आमचो बाबू असो धाकटो तेका खावपाक जाय धोडयारे अशें म्हणून घातलें. कित्याक हेका घालचें पडटा. फाल्यां नाल्यार परत गिरायक येवचें ना हें. मागीर कितें म्हणटा अरे ती 2 सुंगटां उडय मरे भितर. म्हणजे कित्याक ना आमचे बायक जाय सुंगटां बायक खूब आवडटा. 2 सुंगटां उडयली. मागीर म्हणटा येते येल्ल्यो उडय मरे 4-5 म्हणटा. त्यो कित्याक गो म्हणटा त्यो म्हणटा म्हाका
तुका बरें आसा. मागीर म्हणटा कितें इसवण वडय. तो बाबडे बारीक इसवण काडून इसवणाचें पोस्त आसा पळय तें वडयलें. हें कोणाक गो? हें म्हाज्या घोवाक म्हणपालें. घोवाक म्हणटकीर कितें हेंचें 50 रुपयाचें नुस्तें घेतलें आनी ताका खार घातलो 200 रुपया. हें वडय तें वडय तें वडय तें वडय. हें वडय मरे सदांचो मरे तूं आमचें वडय. तेंची बाबडे वाट लायता नुस्तेकाराची. नुस्तेकार पाड पडलो म्हणटा. बेश्ट येयला हांगासून दारान भोंवपाक. आनी तशें वेंडर जे आसता पळय दारांनी भोंवतात ते विचित्र आवाज काडटा. एकलो सुरयेक धार काडपाक येता. सुरयेक धार. सुरयेक तेगेलो आवाज कितें? अशें दिसता की भुताटकी जाली काय म्हण दिसाची. भायर येवन पळयत जाल्यार कोण येयला म्हणल्यार वो सुरयेक धार काडपाक येयला. कात्रीक धार काडपाक तेगे आवाजूच तसो. आनी दनपारची 2 माय आनी सून येता. कितें? आयदनां विकपाक. आनी येवप केन्ना? सारकें 2 येवप. 2 म्हणल्यार कितें? दनपारचें जेवण सुट्टा न्हू. ती येयली दारान. ए लेलो मेरा लेलो जो लेलो करता तेका. कोणाकूय करता समज. 2 कितले 2 टायम येता सारकी. 2 येयले म्हणटकीर मागीर कितें करता? अरे थोडाच खाना येता दे ना म्हणजे खाना. हेंचें जेवण सुटलें थंय. अशें वेगवेगळे तरेचे लोक वेगवेगळ्या भशेन वागता. बाजारांत म्हजो डॅडी म्हजो बापूय म्हज्या बापाचें नांव बाबुली वायणकर. तो एक्सपायर जालो. तो म्हाका सांगतालो बाजारांत वेगवेगळे तरेचे मनीस येताले. तो पेडा कडेन शिंवतालो. तो म्हणपालो म्हाका एकदां कितें बाबा आरे म्हणपाले थंय म्हणपाले एक मनीस येता म्हणपालो. तो समज कोणाचो बड्डे आसलो न्हू. बड्डे आसलो सांग बड्डे आसलो कोणा सांग ताका सांगलें बड्डे आसा म्हटलें. तो म्हणटा बड्डे आसा बरें आसा बरी गजाल. फकत हांसप. कितें जावं? आरे तेजें लग्न आसा मरे. लग्न आसा म्हणलें हय लग्न आसा बरी गजाल. लग्न आसा बरी गजाल. आरे तो मेला मरे म्हणलें. एकलो मेलो बरी गजाल. सगळ्या कामां हांसप. कोण मेलो म्हणल्यार हांसप. आनी हे जे मडकेकार आसा मडको घेवपी आसता मडको घेवपी आसता पळय तेंची एक वेगळी स्टोरी मडकेकारांची. आतां आमी मडको लावपाक वयता थोडे. मडको लावपाक लायलो कितलो रे 50चेर 70 20चेर 80 अशें करून लायतात. लायलो म्हणटकीर कितें जाता? तुजी वळख जाता. तेजे कडेन तुजी वळख जाली मडकेकारा कडेन. मागीर कितें? लग्नाक गेल्ले कडेन लग्नाक वयता. हांव हेजे कडेन सम्राट गार्डनांत लग्नाक गेल्लो म्हणटकीर कितें जालें? हांव काय मडको लायना रे. तो वळखीचो. तेजें नांव मरे भाऊ. मडकेकाराचें नांव भाऊ. लायनीन उबो रावल्लो हांव आतां. न्हवऱ्याक हात दिवपाक लायनीन उबो रावल्लो. लायनीन उबो रावतकीर कितें केलें? फुडें भाऊ असो 10 जाणांच्या फुडें आसलो आनी फाटल्यान बायल आसा म्हाजी. हांवें म्हणलें आरे भाऊ कसो आसा रे म्हणलें. हो म्हाका थंयच्यान म्हणपा लागलो 10 येयलो रे 10 येयलो म्हणनाका. हेचे 10 जाण लायनीक उबे रावल्ले पळय ते म्हणपाले कितें रे तूं मडको लायता कितें रे म्हणपालो. 10 जाण अशें फाटल्यान पळोवपा लागले. तेंच्यांनी फाटल्यान वळून पळयनाका. म्हाका बेश्टे पिकास जालें. पाड पडो म्हणलें. हेका उलो बेश्टो मारलो म्हणून. तेची संयच वायट. फाटल्यान बायल आसली. बायल येदे मोठे दोळे करून पळोवपा लागली. मडको लायता म्हणपाली म्हाका. आगो ना गो म्हणल्यार देवाच्यान हांव मडको केन्ना लायना गो. मागीर तेणें कसो तुका सांगलो 10 नंबर येयलो म्हणून? कशें सांगलें रे? मंगळसुत्राचें एक पवन वाडय म्हणल्यार वाडोवंक जालें ना मरे तुज्यान. आनी मडको खेळटा हय यो तूं घरा कडेन तुका सारकें शिकयता आपूण म्हणपालें. हांव येयलो पाड पडो म्हणलें. बेश्ट म्हणलें. हेका उलो मारलो हांवें मडकेकाराक. मडकेकाराचें अशें आसता. एकदां हांव कितें केलो बाजारांत इसवण हाडपाक गेलो. इसवण हाडपाक थंय पाड पडलेलो. होच मेळ्ळो भाऊ. मेळना फुडें म्हणटा हांव पळोवन ताका लिपलो. बायलेच्या फाटल्यान वचून लिपलो. आरे म्हणलें
पाड पडो व्हण्यात आतां कितें आनीक सांगलें जाल्यार मेला म्हणलें परत हांव बायल म्हणलें नुस्त्यांनी मारतलें म्हणलें इसवण हातीन काडून म्हणलें. मागीर ताका हो येयलो म्हाका पळयलो खंयच्यान तरी आरे मयेन कसो आसा रे म्हण पालो. हांवें जाल्यार बरो आसा रे म्हणलें. आयज म्हण पालो 2 येयलो म्हण पालो. 2 येयलो म्हणनाका बायलेन परत ह्याचे मोठे दोळे केले. इसवण असो हातीन काडलो. घेवन आसलो रे तिजो काडलो ते बायलेचो. बायल म्हणलें इसवण सकयल दवरी तुज्या घावाक मारपाचें आसा घरा कडेन वचोन मार. म्हाज्या इसवणान मारनाका अशें म्हणपालें. सोडून दिलें. तसोच येयलो घरा कडेन. बायल मातशी जाली चड रे. वाजले आनी उरला 5 मिनटां न्हू. हां तर घरा कडेन येयलो हांव म्हणजे दुसरो आयता हें उदयचें वाजत आसा सगळें मरे डिस्टर्ब जाता बेश्टें. आनी हे जे लोक येता उदयचे आतां म्हाज्या पयलीं जे इतले जे येवन गेल्या हांगा उलोवन उलोवन कोण कोण मायक घेता मरे असो मायक घेता काडटा आनी हांगा फुडें उलयता. म्हाका दिसलें कितें फुडें उलयत जाल्यार मातसो लागीं दिश्टी पडटा जजांक म्हूण समजलो हांव आनी लोकांक. म्हणल्यार हांव आनी फुडें येवंक ना. आतां तुमकां सांगपाक येयला हांव फुडें हांव फाटल्यान रावन उलयता आनी भिरान मरे उदयच्यान येता येता मरे हांगा लायटीक तेकता. हे पडलें जाल्यार सकयल उदयच्या हांगा पळय लायट आसा हांगा कळ्ळें. ते हांव मुखार वचत ना कसो. आतां तुमकां सांगलां म्हाका खबर आसा म्हणून हांव मातसो आयल्यान रावन उलयलो हांगा रावन कळ्ळें. शॉक बेले कोण घेवन बसता रे हांकां बाबडे कमिटी मेंबराक धांवचें पडटलें मरे म्हाका घेवन. त्या खातीर फुडें येना उदयच्यान. आनी हे स्वर आसा पळय ते उदयच्या हांगा बसला. हांगा बसता बसता मरे कितें तरी खाता वचपाक दिना वाट म्हणून हांव उदयच्यान असो भायल्यातल्यान येयलो आनी आतां भायल्यातल्यानूच वयतलो कळ्ळें. त्या पयलीं आनी एक गजाल सांगता. घरा कडेन आयतारा हांव पेपर घेवन बसलेलो मायक लायता हांगा. तुमी म्हणशात हो मायक घेवन उलयता लोकांची तासनपट्टी करता म्हणटलो. घरा कडेन पेपर घेवन बसलो हांव. पेपर घेवन बसलो म्हणल्यार कितें जालें च्या सकाळी फुडें जाय आसलें म्हाका आयतारा. बायल भितर आसली बायलें म्हणलें आगो आयकला गो म्हणलें तें म्हणटालें ओ म्हणपालें भितरल्या किचनांतल्यान. परत म्हटलें आगो आयकला गो ओ म्हणपालें. च्या काय मेळना न्हू परत ओ म्हणपालें. हांवें म्हणलें तुज्या बायेचो घोव म्हटलें. बायेचो घोव म्हणनाका तो कायलाटो घेवन येयलो. भाकरी भाजताले पळय कायलाटो तो घेवन येयलो अशें उनूनीत आनी फुड्यान दाखयलो म्हाका असो हाडून. हांव भिलो लावचें ना तें म्हाका कायलाटो कित्याक आमचो मोग पयलीं पासून आसलो रे आमचो मोग लावचें ना म्हणल्यार म्हाका लागलो बिलाचो. हांव असो फाटीं गेलो आनी कितें जालें गो म्हणलें बायेचो घोव कोणाक म्हणटा काय म्हणलें तें कोणाच्या बायेचो घोव. हांवें सांगलें तूं आनी हांवूच आसा न्हू तुगेलो बायेचो घोव म्हणलें. म्हाज्या बायेचो घोव तुका लज दिसना बायेचो घोव म्हणटा म्हाका. हांव मातसो उगीर बरें तापलेलो आसलो आनी कायलाटो तापलेलो आसलो. चुकोन लागलो जाल्यार तुज्या फुडें येतलो न्हू. हांव उगीर रावलो. हांवें म्हटलें ना गो म्हटलें बायेचो घोव म्हणल्यार म्हाका मगो म्हज्या मांवाची याद जाली. कितल्या तेंपान याद जाली जाणा मगो तूं. म्हाजो मांव म्हणल्यार तुजो बापूय तुज्या बापायची आनी याद काडली आनी तूं म्हाजी तापता. मागीर मातशें हांसलें हय म्हणलें जावयाक मांवाची याद आयली म्हणलें म्हणपालें बरें जालें म्हणलें सुटलो म्हणलें. नाल्यार हो कायलाटो गरम आसा पळय तो म्हाका लागलोलो. देव बरें करूं सगळ्यांक. थँक्यू. आतां फुडल्यांतल्यान देंवता हांव. सोरो वाट दिता मगो म्हाका काय फुडल्यांतल्यान देंवंक हांव तसो तसो बरें. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.